Eyat bavarthiano suntus borit kalsan vegi eyat belea sharan rasan sporgianso supullo baluk sala eyat nomoskar korat eyat nomoskar korat eyat nomoskar korat somyank. आईस आमी मागणें करुया सगळ्या पाद्रींच्या माद्रींच्या आनी मिशनरांच्या बरे भलायके खातीर. तेचपरी डिंपल पटेल हिचे बरे भलायके खातीर. तेचपरी मागुया एलिस आनी स्टीवन फेर्नांडीस हांचे पासत जावन आसा कासाराची एनिवर्सरी. तेचपरी बाळकाचे सूख मान दिवया. तेचपरी सगळ्या लोकांच्या इंदेसां पासत मागणें करुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परिमाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसान तांदूक दोरतेऱ्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक कापोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक कापोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक कापोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोड पदवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां. तुझ्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेलये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन
Jesu Christa eklots tu povit, Jesu Christa eklots tu isvor, eklots tu por mesvor, amen. Pratunya. Sot podvedar deva, tu soput munisaun sol molo tekun, aicia disa novo prokas amcher fanklo. Zo bavartaco uzvar amcia monant ami घेतला, तोच आमच्या उतरांनी कोरण्यांनी आनी आख्खे जिणयेंत पोर जोडो म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. Isaias prowadziacia pustoka wele waco. पृथ्वेच्या शिमाचेर पुरयान सर्वेस्पोर अशें पोरगोट करता. सियोनाचे दुवे सांग, पळे तुजो सोडवणदार येता, जोईताचें इनाम घेवंक तो येता आनी ताच्या जोईताची सगळीं चिनी ताचे फुड्यांत बेतात. पवित्र पोरसा सर्वेस्पोरान सोडयलोली पोरसा अशें तांकां पाचारतलीं आनी तुकाय ओत्रेकलोली सोडून दिवंक नासलोलें शार अशें उलो करतलीं. देवाचें उतर हें. आयज आमचेर कुसवाड फांकलो, कित्याक आमचे खातीर सोमी सोलमलो. आनी एक पाव. आयज आमचेर कुसवाड फांकलो, कित्याक आमचे खातीर सोमी सोलमलो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता प्रितम मुर्गो तूं, दिपानी सोवे आसात ती सगळीं आनंद बरीच जावं. अंतराळताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. आयज आमचेर एक कुसवाड फांकलो, कित्याक आमचे खातीर सोमी सोलमलो. प्रमाणीक मनशांक एक कुसवाड येता, बऱ्या काळजाच्या मनशांक संतोष सुखवता. बऱ्या मनशानो सर्वेस्पोरा सोबे संतोष बरी जायात, ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करात. आयज आमचेर एक कुसवाड फांकलो, कित्याक आमचे खातीर सोमी सोलमलो. भाग्यवन पावलोन तिताक बरयलेले चिटी वेले वाचप. उदेलें आमकां बरेपण देवा आमच्या सोडवणदाराचें. उदेलो ताचो व्हड मायेमोग मनशांताय. आमच्या प्रमाणीक करण्याक लागून न्हय, बगर आपलेच काकुतीन ताणें आमकां सोडयली. नवो जल्म दितोल्या स्नानान ताणें आमकां धुलीन आनी पवित्र आत्म्याचे पोतवेन आमकां नवीं केली. आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ता उदेशी ताणें पवित्र आत्मो सुबापणां आमकां दिलो. ताच्या फुंक्याच्या देण्यान आमी प्रमाणीक जावचे खातीर आनी आमकां सासनाच्या जिविताचे दायजी करून त्या जिविताचो बरवासो आमकां आसचे खातीर देवान अशें केलें. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय सोय. महिमा देवाक उत्सर्गी,
शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. लुकापद म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान, मोहिमा तुका सोम्या. देवदूत गवल्या सोडशिले काढून स्वर्गार वेतोच, गवल्यांनी एकामेकाक म्हणले, आमी बेतलेहमा पर्यान वचुया. आनी सर्वेस्परान आमकां कळीत केला तो निरोप कितें तो पळोवया. आनी वेगी वेगी वच जाल्यार मारिया, जुसे आनी खावणेन दवरलेलो बाळोक तांकां मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन तांचे विशीं तांकां सांगलोले, ताचे सोत तांकां गमून आयले. आनी गवळ्यांनी तांकां सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगळ्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजान घोळून सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलोले तशें सगळें आयकल्या. आनी पळयल्या उपरांत देवाची व्हडवीक आनी वाखाणणी करीत गवळी परत गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने, वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आयसाया प्रवादी आमकां सांगता, सर्वेस्पर आमकां सोडवण दिवंक आयला, ताणें आमकां सोडूंक ना. त्या पासत आमी सर्वेस्पराज म्हणजे जेजूक वाखाणणी आनी मोहिमा सदांच दिवंक फावो. बागेवन पावलो दुसऱ्या वाचपान आमकां सांगता, सर्वेस्पर येता आमकां बळेपण, काकूट आनी व्हड मोग दाखोवंक. आनी सर्वेस्पर आमकां नवीं करता, पवित्र आत्मो दिता, सासणाच्या जिविताचे दायजी आमकां करता. त्या पासत आमी जेजूक आर्गां दीत रावुया. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता गवळी बाळका जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत दादोसपणान देवाची व्हडवीक करतात. आयज आमी आमकां जेजूची खरी ओळख मेळूंक आनी जेजू वरवीं पूर्ण काळजाचें दादोसपण आमी अणभवूंक देवा लागीं मागुया. आमेन. सत मानता देवाक, सोडपोत बेजारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समवलो. आंकवार मारयेंतल्यान चलबलो, पोंच पिलाता खाल ताणें खोस सोंसले, ताका कुळसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोडपोत वेदारा देवा बापाच्या उसव्याक बसला. थंय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजूचे सोडवणेंत आमी सगळीं भागीदारां.
हीच सोडवण सोडूंक पवित्रपणाचो रस्तो धरूंक आनी देवाचे येवजणेक आयती आसूंक थोडी आमची मागणी भावार्थान बापा मुखार दवरुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमच्या दोडमीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे सोडमणीचो वावड वळखून घेवन पोरजेक सोडमणीच्या वाटे वेल्यान चलून व्हरूंक तांकां बापाची कृपा मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचेचो कोश्ट बारुणो करूंक वावरूंक आनी प्रामाणीकपणाचो समाज बांदून हाडूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमी सगळ्या क्रिस्तांवच्या पाटलावदारांनी सोडवणेची वाट चलूंक आनी देवाचे खुशे पोरमणे आमची पावलां मारूंक आमकां बापाची कृपा मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. ह्या समाजान कोश्टवतेल्या गोरीब दुबल्या आनी एकसुऱ्या सोबे तांचे सेवेकायती आसूंक तांचें जिवीत समाधानान बांद भरूंक बापाचो आदार मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आतां आमची खासगी मागणी देवाक करुया. दयाळ बापा, कांय आमची मागणी बाबार्थान तुजे मुखार आमी दवरल्यात. तुजे येवजणे पोरमणे ती शार्ती पावय आनी सोडवेचे वाटेर आमकां तुजे कृपेन भरून तुज्या एकवटान वाडय. या आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान उंडो पेटयता. प्रेतमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान दाखसरो पेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोडपोतवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या जल्मा समारंभाक आमी भेटयतां ती देणी तुका फावो ते परी वाखाणूंक आनी दिन वासूंक पुर्ती जावं आनी पृथ्वेच्या ह्या दाना वरवीं तुज्या देवीक जिवितान आमी बरो हें आमी मागतां आमच्या सोडवंडारा जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोडपोतवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोडकाली आनी सोडवताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनोत्सव मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाचे किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखूंक आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गेच्या सोडदोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार बदला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय सोय. असल्या दिनवाशी काळजान भोव दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुजे कातोलीक पवित्र सोबे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. आख्खे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पासत, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा पासत आनी दोन दुतांनी पोरगोटलेलो तोच खरो बाबाळ सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत. सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी साकोडणी खातीर आमची मागणी आयक. तुजे वेळी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमच्या सोमेस्तांची काकूट कर. आमचो बाबार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. सासणाच्या जिवी आनी खऱ्या देवा तुका वाकोणूंक हे बलिदान आमी तुका भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग कोत्ता तांचे खातीर. स्वस्ती आनी तारण आमा सोमेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता. आख्खे पवित्र सोबेच्या एकवटान आमी आयज भाग्यवंत मारयेन आपलें आंकवारपण सांबाळून संवसाराच्या सोडवंडाराक जल्म दिलो. तो भोव पवित्र दीस समरमता आनी ते मारयेक त्या जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सोम्या आनी देवाचे सदांच आंकवार मारयेक भक्तीन वंडिता. तेच परी तिच्या पोतीक भाग्यवंत सुसेक, तशेंच भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलो आनी आंद्रे ह्या तुज्या धर्मदुतांक आनी रक्षसाक्षांक आनी समेस्त तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंडिता. तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुज्या मुणयारेची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. ह्या जिवितान तुजी सवस्काय आमकां दी. सासणाचे कास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मोदें दोयेन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या देण्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरीपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मीत जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. कश्ट मरण सोसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवितांनी ओंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सोडपोतवेदारा बापाक
दोळे उबारून दिन वाचलो, ताणे उडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोळे. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासोत सोमोळ पुंची. तेच पोरी जेवून जातूच ताणे आपल्या पोवितांनी कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोळे. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही मोच्या रोगताची खास. नव्या आनी सासणी कोराराचे रोगोत, पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत. ते वारो उथेले, हे मोच्या उगडासा कोरात. Mavartaco good por gotunya, Jesu melo, Jesu chivonsala, Jesu novian yetolo. Papa, आम्ही तुझे मुनियारी आणि तुझी पोरसा, तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो, पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गात चडण्याचो भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या ज्ञानांतली मोहिमेवून देवा आमी तुका समर्पिता. ही निर्मळ, पवित्र आनी संपूर्ण बोली, हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडपणेची काल्स. आमचे तूं प्रसन्न जावन तुजी दोयाल दिश्ट काल. तुझ्या नितीवंत आबेलाची देणी, बाबार्थ्याच्या आब्रामाचो योद आनी तुज्या याज्ञिका मेल्किसेदेकाची भेटोवणी तुवें मानून घेतली, तेच परी हेंय बलिदान तुका मानूं. सोडपोदवेदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान स्वर्गार तुजे मुखार व्हरूं म्हूण आमी खालतेपणी मागता. अशें वेली तुज्या पुताची पवित्र कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देणयांनी बोर. सर्वेस्परा आमच्या मेलेल्यांची काकूत कोर. बावार्थाची मोरासून ते आमच्या आदीं गेल्यांत आनी विसोवांत आसात. तांकां आनी क्रिस्तांताय मेलेल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उसवाड, सूख आनी शांती मेळूं. आनी आमा पातक्यांक तुजे अगणीत काकुतीचेर विस्वास दवरतेल्यांक कितें फावो तें पळोवं नाका, पूण आमचीं पातकां बोगोस. आनी जुआंव इस्तेव, मतियास, बार्नाबास आनी ह्या तुज्या दोन दुतांच्या आनी रॉक्सांच्या आनी सोमेस तुज्या भक्तांच्या सोम्यांत आमकां एकठांय कोर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सोड बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय, पवित्र कोत्ताय आनी आमकां वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोदवेदार बापा, सोडवंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन, आमेन, आमेन.
आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनांत दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन गीत घेवन गावया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं, तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय दी. स्वर्गीच्या सुखाक सोडवंडाराच्या येण्याक बरवाशान रेखतां. तोरुदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय, सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोळुंदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिसकाल आनी तुजे खुशेपद म्हणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटोले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटोले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले, आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतां. ती आमचे जोडटी आनी कांसाडी ना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका.
सोम्या जेसू ये तू ये मोच्या काळसांत रावोंक ये बाळका जेसू ये तू ये मोच्या काळसांत रावोंक ये. सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगले रचनेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत करोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणी तूं दोयन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणी कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणी कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर नर्स आनी सेवेकारां हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां उत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतांव. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओतम्याक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागतांव. हें प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. Bethlehem या धाकट्या नोगरांत गोरीब खावळेंत आंकवार मोरयेचो बाळोक जेसू जल्मलो. जेसू आसून येता नोय बेथलेहेम नोगरांत शांतीन तो मेळटलो. पेळ्या काळसांची येतलो आवाजान जेसू आसोना शांतीनूच मेळटा. ल्हानवी कायेन चलतेल्यांक जेसू रोकडोच पावता. जेसू आसून येता नोय बेथलेहेम नोगरांत शांतीन तो मेळटलो. पेल्या काळसांची येतलो. मोगाळ भाव भयणीनो, जीं जाणटीं आसात पिडेन आसात मातशीं मुखार येवन तुमी रावात. एक खेरीत मागणें आसा आतां ह्या वेळार. बोगसणेन आसतना आमकां पिडेंतली पेकोवणी मेळोना. राग आनी विगास कालसान आसा जाल्यार आमकां केन्नाच बरी जावंक आमी बरी जावची ना. त्या पासत ह्या वेळार आमकां दूख दिल्या त्या सगल्यांक बोगसूया आनी मागीर देवा मुखार येवन देवाचें मोगसणें मागुया. तुमचो जबाब: देवा आमकां बोगसूंक आमकां कृपा दी. सगळीं म्हणात: देवा आमकां बोगसूंक आमकां कृपा दी. म्हाका दूख दितल्या म्हज्या आवय बापूयांक आनी भाव भयणांक जबाब: देवा आमकां बोगसूंक आमकां कृपा दी. म्हज्या सांगात्यांक आनी इश्टांक जांणी म्हाका मोग आनी समजणी दिवंक ना आनी आपल्या उतरां वरवीं म्हाका दूख दिल्या जबाब: देवा आमकां बोगसूंक आमकां कृपा दी. आपल्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी आमची फामिलीक दूख दिल्या त्या सोयऱ्यांक जबाब: देवा
आमकां भोगसूंक आमकां कुरपा दी. म्हज्या सांगाता काम करतल्यांक जाणी आपलें काम म्हजेर उडयलां आनी म्हजे विरोध गजाली केल्यात साबाब. देवा, आमकां भोगसूंक आमकां कुरपा दी. निश्ठूरपण दाखयतल्या म्हज्या कामाच्या दोनयांक साबाब. देवा, आमकां भोगसूंक आमकां कुरपा दी. आमचे फामिली बरोबर झगडें करतल्या शेजाऱ्यांक साबाब. देवा, आमकां भोगसूंक आमकां कुरपा दी. तेंको दिनासलेल्या इश्टागत दाखयनासलेल्या आनी दुखयतल्या धर्मीक आनी गरजेच्या मुखेल्यांक साबाब. देवा, आमकां भोगसूंक आमकां कुरपा दी. बोगसणें अवघड दिवंक जाता त्या दुस्मानांक साबाब. देवा, आमकां भोगसूंक आमकां कुरपा दी. आतां आमी देवा कडसून बोगसणें मागुया. म्हजे फाटल्यान म्हणात, सोमया काकूत कोर, सोमया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोमया काकूत कोर, सोमया काकूत कोर. आतां कुडीच्या बरेपणाक हांव मागणें कोत्तां. सर्गीच्या बापा, खेरीत भाशेन आतां हांव तुका उलो मारतां. तुवें म्हाका रोचलाय. तुज्या मोगाचे पदवेन म्हाका पिडेंतली पेकोवणी आनी कुडीचें बरेपण आनी बरी भलायकी म्हाका दी. तुवें रोचलेले म्हजे कुडीक खोटाय दी. तुजे सेवे चाकरी करूंक म्हाका पूर्ण भलायकी आनी बरेपण दी. आतां आमी मागुया मोनाच्या बरेपणाक. बापा, तुवें म्हाका मोन दिलाय देखून हांव तुका आर्गां दितां. सगलो राग, सगलें वायटापण, विंगास आनी सगली खोंत म्हज्या मनांतली पयस कोर. म्हज्या मनाक पेकोवणी आनी बरेपण हाड. आतां आमी मागुया सगली संबंद बरी करूंक. बापा, म्हज्या आवय बापूया, भाव भयणां, सोयऱ्यां आनी इश्टां खातीर हांव तुका आर्गां दितां. म्हजे भितरले काकूत नासलेले आनी निबोर काळीज काडून उडय. सगली संबंद बरी कोर. तुजो मोग सगल्यांक दाखोवंक म्हाका कुरपा दी. आतां आमी मागुया ओत्मीक बरेपणा खातीर. मोगाळ जेजू, तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें म्हाका सोडवण हाडली. सोऱ्याच्या, ओक्ताच्या, पोसडपणाच्या, संवयेच्या पातकाच्या आनी हेर गुलामपणांतली म्हाका सोडय. आतां पूर्ण बरेपणा खातीर आमी मागुया. जेजूच्या पवित्र नांवान हांव हांगा एकटवलेल्या पिडेवंतां खातीर पूर्ण पेकोवणी आनी बरेपण मागतां. सगलो पिडा रोग आनी सगली सूज काडून उडय. जेजूच्या पवित्र रोगता वरवीं सगली पिडा रोग पसरपी जाणटू कुडेंतली काडून उडय. सगले उजके खुंती, दुबाव, राग, निर्डुकाय, दुस्मानकाय आनी सगली पिडा रोग पयस कोर. कोलकाताची सान तेरेसा, सान सुसेवास, पादाग्नेल आनी सगळे सान भक्त आमचे पेकोवणी आनी बरेपणा पासत मागणें कोर. सर्गीच्या बापा, हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताचो सोल्म संतोश भरीत काळसाचे भक्तीन आमी आयज समोर रमलो. आमचे खातीर जल्मल्ल्या जेजू वरवीं तुजो अप्रिमीत मोग आमी ओळखूंक पावल्या. ताचे वरवीं आमी तुजो मोग करचे खातीर आमची मनां भावार्थाच्या प्रकाशान उजवाडाय
आनी आमची काळजां पवित्र आत्म्याच्या उज्यान ओदीक पेटोय या आमी विस्वासान मागता आमच्या सोडबोंडारा जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तकली बागून देवाचो आशिर्वाद मागात. सोम्या देवा, कुडीची भलायकी आनी मोनाची शांती भोगूंक ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर. तांकां ह्या काळाचे खोंतींतली निवार. ती तुजें दादोसपण भोगूंक पावूं. सोम्या जेजू क्रिस्त तुमचे मोदें आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जोतोन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता, जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आनी सोड पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पडले सोडबोंडार आयला, पातकांतले तो मनशांक सुटका दिता. शांती कुशालकाय घेवन तो येता, संवसाराक तो तारण दिता. येया तोर मनशानो ताचे सोरशें, जाणट्यानो नेणट्यानो भुरग्यानो नमस्कार करात आनी मान दियात. सगळीं पोरसां ताका मेळूंक येयात. सोम्या तुका कुतकोर मनशाचेर, पडले सोडबोंडार आयला, पातकांतले तो मनशांक सुटका दिता. शांती खुशालकाय घेवन तो येता, संवसाराक तो तारण दिता. मोगाल भाव भयणीनो, हांव तुमकां नातालांची खुशाल बरी परब आवडयता. देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर, आमचे फामिलीचेर, आमच्या संस्थेचेर, आमच्या सोबेचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन.